रस्त्याने आचरण करत असतात क्रिस्तांव शिक्षणाची उद्घाटन आजही करून असावं आणि यावेळेस तुझ्या बलिदानात ते सहभागितात मिलान करतो असावं मार्सलिन लुईस आणि कुटाबला टेसी शीला नतालिया अंद्रादे कल्याण तुर्की एडलाइड लुईस कॉन्से रमेश डिसूजा नेचार सुनील जसिंता डिमेलो आणि ओनिटा डिसिल्वा कल्याण तुर्की म्हणजे सगळीच त्यांचे सहबसू तसे आम्हा सगळीच त्यांचे सहबसू या बलिदानाला आम्ही मागे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमच्या देव बापाचे आणि आमच्या सुम्याचे ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो. मोगाच्यानो आज आम्ही कॉर्पस क्रिस्ती वा जेजूच्या कुडी रक्ताची परब संभ्रमता. आयची देवस्तुती युकरिस्ट आमच्या आत्मीक जिणेची खाण आणि क्रिस्ती जिविताचो केंद्र म्हणलो संदेश दिता. कॉर्पस क्रिस्ती वा जेजूच्या कुडी रक्ताची परब आम्ही समेस्तानी युकरिस्ताचो निरंतर मोग करून आणि युकरिस्तीक जिणी जियोंक उमो करता. आज आमच्या पेटर्जे क्रिस्ती शिक्षण 2024 आणि 25वें वर्स आरंभ करता. ह्या मागण्याच्या वर्सा आम्ही क्रिस्तांव शिक्षणाचे बोळ करता मागणे सुफोड म्हणलो संदेश घेतला. आम्ही ह्या वर्सा जे शिकता ते दिसपट्ट्या मागण्यांक वापरून देवाक आनी वडिलांक मानूंक जाय अशें करपाक ह्या मिसा वेळार मागताना आमच्या स वडिलांनी आनी शिक्षकांनी आमकां भुरग्यांक मागण्याची देख जायशें आदार मागया. मोकळ भुरग्यांनो आनी भाव भयणींनो कॉर्पस म्हळ्यार कूड क्रिस्ती म्हळ्यार क्रिस्ताच्या कुडीचें फेस्त येवकरिस्ताचें फेस्त जेजून घडिल्ल्या आनी केल्ल्या सर्व सऱ्यां पैकी भोव वर्ते असरे जावन आसा हे येवकरिस्ताचे असरे आपणाकच आनी आपलेच पास आनी रगात आमचे आत्मीक खाण आनी पिवण जावन ताणें दिला. ह्या वर्त्या देणा खातीर सोम्याचो उपकार आमी आठवया आनी ताका स्विकार करूंक आनी ताचें तें एक फोटोवंक आमी योग्य जावच्याक आमची मतां वळखून घेवंक सांगता. म्हणया हांव मागीं जयंती देवा आनी तुमकां हांव सगळ्यो दुनिया विचारूंक शकता. कोणाक शिकून आनी कोणाक विचारून वायट दारून आनी गुन्यांव करून आनी करू आणि आमची पक्का बुकसुनांका ससण्याच्या जिविताक पावू.
प्रार्थूया. सोम्या जेजू ख्रिस्त आमच्या सोडवंदरा तुझ्यात समरणाच्या उदासात ज्याचा संस्कार तुझे आमच्या भोगात दौडलाय. या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञ जेवणाचे ताण आणि भूक आमच्या काळजानी पड. असे तुझे सोडवण्याचं फोड आमका भरपूर मिळो आणि तुझ्या जीवन आणि भोगान आम्ही अधिक पोचू. हे तुझ्याच नावान आम्ही तुझ्या लागी मागता जेजू, जो बाबा सगळे पवित्रत्वाच्या एकपणात जियेताय आणि दातबोट चलयताय ससनाच्या ससना. निर्गमन पुस्तकांतले वाचा. तवा गोंयचें सर्वेस्पराचे सर उतरां आनी सर कायदे लोकांक सांगले आनी सगळे लोकांक एका ताळ्यान साप दिवंक पडले. सर्वेस्परान सांगले सर उतरां आमी पाळटल्या. देखून गोंयचें सर्वेस्पराचे सर उतरां बरोवताली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायेलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. ताणीं होम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराक शांती बली भेटयली. मोयचे रगतांतले अर्दे काडून एका आयदनांत घाले आनी उरले अर्दे रगत वेदीचे शिंपडयले. ताणें सल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी ते लोकांक वाचूंक सांगले. ताणें साप दिवन म्हणलें, जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्या, आमी ताका विधेवंक जातल्या. उपरांत मोयचें रगत घेतलें आनी ते लोकांचे शिंपडोवंक म्हणलें. हे ते रगत सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सल्ल्याचें. देवाचें उतर हे. बरयल्ल्या पत्रांतले वाचतात. भावा भयणीनो, एदोळस लाभिल्ल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेष्ठ यासक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड बरत्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो. हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलो न्ही, निजा की तो
निजाकी तो हे श्रेष्ठ सुसणे आणि एकच पावटी भोव पवित्र स्थानात तो भितर सरलो. सरता आसतना बाकड्यांचे आणि पाटक्यांचे रगत घेवन न्ही, बगार आपलेच रगत घेवन तो भितर सरलो आणि शास्त्रांत बळटा ती सडवण ताणें आमकां जोडली. बकड्यांचे आणि पाटक्यांचे रगत आणि लासलेले पाडयेचो गोबर बस्त जाल्ल्यांचे शिंपडायल्या वेळार कुडीचे अशुद्धपण काण तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनी कितली वर्ती सकत आसची ना. सस्नाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक खतावण बरी कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणादी करण्याथांव म्हणजे पातकांतांव आमची अंतस्करणां नितळ कर जिवन देवाच्या आराधनाक योग्य केली. ह्या पासत तो एक नव्या कराराचो मध्य असतो. परण्या कराराकार आदारल्या अपराधांची तशा मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यान तांकां बसयल्ले ससनाचे दावे लागच्याक तो एक वाट जालो. देवाचे उतर हे. Marca permane Gesù Cristo ci शुभवार्ता. बेकामेर उन्याचे परत करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शिळयो मागच्या वेळार शिस्त जेजू लागी म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करीचे म्हण तूं म्हणटाय. तवळ आपल्या शिस्सा मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वचा. थंय खांदार उदकाचो कळसो दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वचा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धनियाक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसा सांगाता पास्काचें जेवण जेवचें म्हजें जेवण सारकें आसा. तवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो. थंय तुमी आमकां जेवण तयार करा. शिस भायर सर गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगिल्लें बरेंच तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्काचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजून उदक घेतलो आनी अर्घा दितच तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें कांच घेतली, देवाक अर्घा दितच ती तांकां वांटली आनी ते समेस्त तांतले पियेले. आनी तांकां तो सांगी लागलो, हे म्हजें रगत सलोकेन करता तें समेस्त मनशां पासत वारयलेलें. सदस हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राजान नव्यान पियेसर ह्या फुडार दाका फळांचो रोस हांव पियोंकचो ना. उपरांत गीत गावन जातच ते ओलिवे दोंगराक भायर सर गेले. देवाचे उदारणे आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या भोव मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो, आज पवित्र सभा इगर्ज पाता जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची दाबाची संभ्रमीक परब
आचरण करता. सांगताच आज आमी क्रिस्ती शिक्षण दिवस आचरण करता आणि सुरुवात करता. एका काळजाची आनी एका कुटुंबाक स्पिरितान या देव टेंपलांत आमी हजर जाल्या हो संभ्रम सुरू करू. तर आयच्या देवस्थितांत आमकां लाभचो संदेश येवकरिस्तान भाग घेवया, येवकरिस्ताच्या बळान जियेवया. येवकरिस्तान भाग घेवया आणि येवकरिस्ताच्या बळान आमी जियेवया. म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजूची कूड आनी रगत आम्हा सर्वांक आत्मीक पोषण दिवचें दिसलें एक खाण. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आपणाकच आमकां मोडून दिलो, आपलें रगत व्हारोवन दिलें. जुवांच्या वाजेरांत आमी आयकता जेजू म्हणटा, जो कोण म्हाका सेवता, जो कोण म्हाका पियेता, तो म्हजें तें आनी हांव ताचें तें जियेतलो. आमकां कळीत आसा आमच्या जिवितांत आमी साबार वस्तू वापरता. सेवचे जावं, आमी वापरची वस्तू जावं आमी वापरता, आनी हातूंत आमकां कळीत जाता की तातूंत एक सत्व आसा, तातूंत एक लागोनसचे गूण आसा. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजे सवय आसा हांव ताचे सवय आसा. ताका देखून आमकां सिम्बायोसीस म्हणटात. जेजूची कूड आनी रगत सेविल्ले वरवीं आमी ताचे तें, तो आमचे तें वस्ती करता. देखून हो सिम्बायोसीस म्हणटा. जेजू येवकरिस्तांत खरेपणी हजर आसा. उंडो आसल्यार ताची कूड जावं, वायन आसल्यार ताचें रगत जावं, थंयसर आमकां तें बदल्लें दिसता. तर हें कशें समजोवचें? तत्वशास्त्राक आमी तिगे वचोंक जाय. फिलॉसॉफींत एक कॉन्सेप्ट आसा, एसेन्स ऑर सबस्टन्स, म्हळ्यार सत्व, तशेंच एक्सिडेंट, रोडार जावचें न्ही. एक्सिडेंट म्हळ्यार लागून आसचे गूण. दाखल्याक एकादें वा बांक तुमी बसून आसा. तें बांक कशें तयार जालां? विविध वस्तूंनी, रुकाड, खेळो, तशेंच पेंट, तशें साबार वस्तू सांगात घालून तें तयार जालां. हाका म्हणटात एक्सिडेंट्स. आतां सबस्टन्स म्हळ्यार कितें? एक बांक. ह्या सर्व वस्तू तावन तयार जालें एक बांक. एसेन्स ऑफ सबस्टन्स म्हळ्यार एक कदें. आमी च्या पियेता, ताका दूद, साकर, तशेंच पिठो आनी विविध वस्तू उदक वापरता. हे सगळे एक्सिडेंट्स, लागून आसचे गूण. आतां सत्व कितें? एक च्या, एक कॉफी. देखून ह्या तत्वाचेर आमी हें समजून घेवंक जाय. कुंगार आमी पळयता, तर हाचे तें लागून आसचें सत्व कितें तें पळोवंक धवें, तशेंच गोवांत तें तयार जाल्लेलें तें रावंड शेपार आसचें. तर हाचो सत्व कितें? एसेन्स म्हळ्यार कितें? सबस्टन्स म्हळ्यार कुंगार या जेजूची कूड, वायन, दाका सोरो म्हणटा. कशें तें तयार जालां? तें एक लिक्वीड रुपार आसा, तांबडे रंग, तशेंच ताची रूच गोडसाण. हे सगळे एक्सिडेंट जाता, ह्या लागून आसची गूण जाता. तर आतां हाचो सत्व कितें? वायन या जेजूची रगत. देखून मिसावेळी ह्या जग कुंगार कॉन्सन्ट्रेट करतना, वायन कॉन्सन्ट्रेट करतना ते जेजूची कूड आनी रगत जावन सबस्टन्स जावन सत्व जावन बदलता. भायल्या नदरेन पळोवंक कशेंच आसता, पूण भितरल्या नदरेन ते जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलता. हाका म्हणटात ट्रान्ससबस्टॅन्शियल. आनी ह्या ट्रान्ससबस्टॅन्शिएशन ह्या फॉर्माक आमी जाणा जावन ते मिसा वेळार मात उंडो आनी वायन कूड आनी रगत जाता. बलिदाना वेळार, येवकरिस्ताच्या वेळार. हाचे पयल्या वर्साक निर्गमन पुस्तकांतलें मोइशे पाडक्याक मारून, जिवेशी मारून बलिदान पेटयता. आनी बलिदान पेटयल्ल्या वेळार ताचे रगत एका आयदनांत तो जमो करता. आयदनांतले अर्दे भाग रगत वेदीचेर शिंपडयता आनी हेर अर्दे भाग रगत हे प्रेम पुरजेचेर तो शिंपडयता.
कशें आमी आज्ञा शिकयता त्या काळार रगत शिकयताली आनी अशें आसता की कितें सुचयता जेन्ना आल्तारीचेर तो रगत शिकयता देवाकच ताचें बलिदान सुचयता जेन्ना हेब्रेय परचेचेर मयचेर रगत शिकयता पाटल्याचें थळू देवा आनी मनशा मदलो सल्लो तें सुचयता कित्याक रगत शिकयलें ताणें इस्रायल घरांत रगत म्हळ्यार अ सायन ऑफ प्युरिफिकेशन अ सायन ऑफ युनिटी अ सायन ऑफ अ लायफ अशें आसता ही रगत तांचे पत्नीनी आसली रक्ता वरवीं आत्मो नितळ जाता रक्ता वरवीं पातकां धुवन वता रगत मयचेन पवित्रपणाक वापरलें लोकांक पवित्र करूंक वेदी पवित्र करूंक हाची दुसरें आसा हेब्रेयकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें बरयणार ह्या पत्राचो बरयणार म्हणटा जेजू क्रिस्त एक श्रेष्ठ याजक ह्या संवसारी आयलोच आपलें रगत व्हरून आमकां आमच्या मेळेपणांत उबारूंक आमची पातकां भोगसूंक भोगसाण्या बसप आतां परत्या सोल्यांक बोकडी तशेंच वासरूंक बली जावं पेटयतली विविध मन जाती पूण नव्या सोल्यांक जेजूस तो शेळी जावन आपणाकच वालोवन रगत आनी कूड दिता अशें जेजू बापा तें आनी आमचें तें असो मोग उड्डाप करता आयची सुवार्ता मार्काच्या वाचनांतल्यान आमी आयकल्या हांगासर निमाण्या जेवणाचें एक गणित आमकां आयकोंक पळोवंक मेळटा जेजू आपल्या शिसांक आपयता आनी म्हणटा घेयात म्हजी कूड घेयात म्हजें रगत आनी ती जेवतात ती पियेतात त्या वरवीं आत्मी घटाय तांकां मेळटा आपणाक सेविल्ल्या परिफार शिसांक सस्तीक जिवीत मेळटा जेजू जेन्ना आम्हा सर्वांच्या काळजांत पिड्यार जाता तो वेळ आमच्या जिवितांत नवें सांग जाता जेन्ना जेजू निमाण्या जेवणाक आपणाकच शिसांक पुर्तोवकर दिलो तो वेळ तांच्या जिवितांत धैर्य तशेंच नवो भरवोसो दिलो एका क्लासींत एक टीचर एक दीस एका भुरग्याक विचारता बुद्धा आनी जेजू हांच्या मदें आसचें फरक या तफावत सांग भुरगो उबे रावता आनी म्हणटा पयल्यान बुद्धा मरण पावच्या वेळी आपल्या कटल्या बोवारी ताच्या शिसांक आपयता शिस कंगाल जातात रडतात बेजाराय नासतात तो आनंद म्हणलो शिस बुद्धा लागीं येता आनी म्हणटा बुद्धा तू मरण पावते म्हूण आमी चिंतूंक घेनातल्या मरण पावतले म्हूण आमी चिंतूंक घेनातल्या इतली शिकोवण तुवें आमकां दिला है आमकां धैर्य दिला है पूण तुकाच मरण लागीं पावो जाता म्हूण आमी चिंतूंक घेनातल्या म्हणटा आनी आनंद म्हणलो शिस गळगळ्यांनी रडटा बुद्धा तू मरण पावच्या पयलीं आमकां काळेमणी दिवनोस आनी बुद्धा कटल्यार न्हिदून आसता बगलेन आसता एक फूल दिता आनी म्हणटा वोस तुज्या कुडार दवर तुज्या घराण्यांत दवर शिस वता आनी आपल्या घराण्यांत दवरता इल्ल्या वेळा उपरांत फूल पावता परमळी पयस जाता फाटी येता पळयतना बुद्धाय मरण पावता आनी मग सुनो इस्कलाचो भुरगो आतां जेजू विशीं सांगता जेजूय त्याच प्रमाणे निमाण्या जेवणा वेळार आतां शिसांक सांगात आपयता मरण पावच्या आदल्या दिसा आदल्या राती शिसांक आपयता जेवण दिता ते जेवण सादेने आपणाचेंच घेयात म्हजी कूड घेयात म्हजें रगत ते दिवच्या पयले तो बापाक अर्घ मागणी करता त्या वरवीं ताची कूड आनी रगत शिसांक फावो जावं म्हूण आनी सेवल्ले शीस धैर्यान उर्बेन भरतात त्या उपरांत तीच येवकारिस्त भेटोवन त्याच क्रिस्ताक दितात क्रिस्त त्या फुला सारकें पावोन वचोंक ना जिवो आसा ताचो परमळ मिसाच्या बलिदानान त्याच येवक्रिस्तच्या बलिदानान आमकां मेळटा स्वाद मेळटा तर म्हज्या मुखार भाव भयणो ह्या कॉर्पस क्रिस्ती वा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या फेस्ता दिसा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या विशयान आमी जाणा जाल्या तर ह्यो तीन सक्ती आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक प्रयत्न करया पयल्यान नितळ जावया क्रिस्ताची कूड आमी सेवया कोरोना पिडे उपरांत आमी परत क्रिस्ताची कूड आमी हातारस घेता आमचे हात कितल्या मापान
नितळ आसा. घरांत आमी टेंपला म्हणून रयता आसतना विविध वस्तू आमी वापरता. कितल्या मापान म्हजे हात क्रिस्ताक स्वीकार करून नितळ केला? हात नितळ जाला न्ही? हाता उपरांत हांव जिबेर सेवता. म्हजी जीब नितळ आसा न्ही? जिबे उपरांत तो म्हज्या काळजाक वता. म्हजें काळीज नितळ आसा न्ही? तर हात आनी जीब आमी उदकान नितळ करया, पूण काळीज मेळेपणान भरना तर खुबसारांत आमी नितळ करया. क्रिस्ताक पिडार तयार करया. आमी खूब काळ सेवता आसतना भक्तीन सेवया. आमी लायन करून वता, आमी हेणे तेणे पळयता. आमचे गमन आनी भक्तीपण अनेक कडेन बेसवाड जाता. देखून क्रिस्ताक सेवूंक येता आसतना गितां गायन आनी गावून येया. सांगत आसता क्रिस्ताक व्हडल्या ताळ्यान आमेन म्हूण स्वीकार करया. साबार कुडीन हातांत पिठो उरता, क्रिस्त उरता. सकला शिमटाय न्हये. आमी परत एक पुटी पळोवया. संपूर्ण क्रिस्ताक स्वीकार करया. ताका सकला पडोवंक दिवचें नाका. दुसऱ्यान येवकरिस्तान भाग घेवया आनी क्रिस्ताक मेळया. येवकरिस्ताचें बलिदान श्रेष्ठ बलिदान. हेर सगळ्या बलिदाना प्रास हें येवकरिस्ताचें बलिदान वर्तें बलिदान. जेजू ह्या बलिदानान म्हाका मेळटा. देखून आमी आळसाय करचें नाका मिसाक येवंक. आमी सदांच सुटसुटीत जावया मिसाक येवंक. मिसाक येवया, क्रिस्ताक घेवया, क्रिस्ताक मेळया, ताच्या सांगात जियेवया. आनी निमाणें म्हजे जिवेक क्रिस्ता जेजू सारकें जावं. आमी क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवता. जेजू आपणाची कूडच रगत पेल्याक दिता. पळया हॉस्पिटलांत ब्लड डोनेशन आसतना कितल्या मापान म्हजें रगत हांव आनीकल्याक गरजे वंताक दिता. जेजू सेविल्ल्या उपरांत ताची देख घेवंक आसा. कसल्या तरेन रगत दिवंकी आसा. जावं तो आस्पत्रेंत, जावं तो विविध थळार. जेन्ना म्हजें रगत दिवंक गरज पडटा, क्रिस्ताची देख घेवन पेल्याकी रगत दिवंक हांवें फुडें सरूंक जाय. जेन्ना म्हजें म्हजे जिवितांत अनेकल्याक कुमोग आसा तें हांवें करूंक जाय. म्हजे मोगाळ भाऊ भयणो, म्हज्या जेजूक हांवें सगळ्या उपरांत म्हजी उतरां, म्हजी चिंतनां, म्हज्यो करण्यो ताच्या सारकेंच आसूंक जाय. ताका सगळ्या उपरांत वायट चिंतपां, वायट उलोवण्यो आनी वायट कृत्वां आमी करूंक नसो. कित्याक तो आमच्या भितर आसा. आमी म्हणटा जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें. कोणाच्या काळजा सारकें? कोणाच्या काळजा सारकें? तुज्या काळजा सारकें. तो आमचें काळीज बदलावण करप काळजा भितर येता. गुमगार आलो न्ही, पूण ताच्या उपरांत हांव बदलावण जोडलां न्ही. सामान करया. घरांत बरें पत्र आदे 2:20 पावल म्हणटा, हांव आतां जियेता तो हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे सांगाता म्हजे भितर तो जियेता. जेजूची कूड आनी रगत अमोलीक. येवकरिस्त श्रेष्ठ बलिदान. ह्या बलिदानात भाग घेत आसतना आमी क्रिस्ताची देख घेवया. आमच्या जिवितांत क्रिस्ता सारकें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानात मागया. आनी थोड्याच वेळान उंडो आनी वाय क्रिस्ताची कूड आनी रगत जाता. तर क्रिस्ताच्या आत्मीक पोशणा वरवीं आमचें जिवीत आमी दृढ करया. पावंताच्या बळान, येवकरिस्ताच्या बळान आमी जियेवया. संतोषा देवाक सर्वपिता बापा सगळ्यांचे देशाय रचना तेजे जोगी साथ तेजे ह्याच होता आमच्या सुनिया सोबरी करता वेगळी सगळं आपल्याने मजल केला पावसाळ्यात करायचं सुटे त्याला कुठला करतो कधी होता केलो त्याच्यामध्ये गेलो सगळे दिवसाला गेलो सरकार सगळं सर्व दिवसाला शाळा ते कास्ती करून घेतलं त्यांनी बाबी प्रश्न कबड्डी कमी सगळे खूप सगळे थोडी जेवण संस्थेची जीवित भुरग्यां आनी भाऊ भयणीनो तितले सवा सर्तीच्या बापाक जेजू आमच्या सगळ्या उद्देशान येवं मारूया. बापा होय सभेच्या मुखेली बापासाहेब, गवळी, याजक आणि धार्मिक भाव भयणी
तुझ्या पुता जेजूच्या रक्ताच्या संस्कारात हांव बळ आनी संगत राखून देव बळचेची सेवा करूं तांकां कृपा दी मागता. आमच्या देशाच्या मुखेल्यांनी मोठ्या मुल्यातली हेरांची सेवा करून तांचे मुखेलपण दाखवून तांकां कृपेन बर म्हूण मागता. येवकरिस्ताचे बळ आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्तांक वर्णात आडेर आशिल्ल्या भावा भयणीक आनी सर्व जेवतांक नवो बरवसो आनी सबकासाय दी म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांनी भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवन वावरताच्या निरभिरांतीची कुटुंबां बांदून हाडूंक जाय आशिल्ली कृपा दी म्हूण मागता. आमकां बरो पावस दाखय, विशेषतः सांबाळी करच्या चवकशी करचे तुजो आशीर्वाद घाल आनी बरे वेळे तांकां फावो कर म्हूण मागता. ह्या येवकरिस्ताच्या मेसाबावरी हजर असल्या आम्हा सर्वांनी तुझ्या पुता जेजूचे मास आनी रगत सेवन आयचे देवस्तुतीचो संदेश आमच्या जिणेंत रुता करून जाय असली कृपा दी म्हूण मागता. बाबा, आज आम्ही आरंभ करचे क्रिस्ताव शिक्षणाचे देवदेश तुझे हाती समर्पित आहोत. समर्पित सेवेच्या मनोभावान आमकां शिकोवच्या शिक्षकांक आनी आमच्या वडिलांक पवित्र आत्म्याची देणी लाभय. बाबार्थाची शता शिकोवंक आमी आसत दाखयशी आमकां उर्बेन भर म्हूण मागता. मोगळा सेवेच्या बापा, जेजू तुज्या पुता बरी फातर तुजें नांव दिसतें मुखबळ तुवें आमकां प्रगट केलें. त्याच जेजू बरी फातर आमकां ही खाण आनी पिवन येवकरिस्ता बरी फातर आमकां फावो केलाय आसता ते फावो ते बरी आमी स्विकार करूंक आमची काळजां आनी मनां नितळ कर. आमच्या क्रिस्ती शिक्षणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आमच्या सर शिक्षकांक तशेंच आमच्या सर भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. आमी समेस्तानी आमच्या बावळतांत जिवाळ जावन तुज्या मोगाक साथ जावचे भाग आमकां समेस्तांक फावो कर. हे मागणें तुका आमी भेटयता क्रिस्ता आमच्या सुम्या बरी फातर. Baba,
तुझे भाऊ-बहिणींनो, म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सर तुमयेदार देवा बापाक मानता तसले जावं बापाक जेजूच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पोटाची आज्ञा पडून होय पोटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा आमी तुका वोको निभाव. जशे जायत्या कणाचो एकच उडो आनी जायत्या दाताचो एकच वायन आमी करून घेता, तशे हीच जेजूची कूड आनी रगार घेतले आमी सुमेस्ताचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायचो कर. क्रिस्तांच्या सगळ्या वरवीं सगळे तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या निवानी वाचूया. सर्वेस्परा तुमीच बापा, सर्ववेदनानी सस्नाच्या देवा, सर्व खळ्यांनी सर्वथय जेजू ख्रिस्तांच्या सौम्यावरवी आमी तुका वाचूंक पावो. हो काय दोनी तुजो आनी आमच्या फायद्याचो. संसार तुमच्या सोडवणेचो फळ आमकां मेळच्या. जेजून आमकां आपल्या कश्टमरणाचो उडास घडून दवरलो. आपल्या तरतुता बराबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून कसनासलेल्या मेंढऱ्याक तुका आपणाची स्तुती केली. अशें तो जालो तुका मागता तसली संपूर्ण वाकणीची बली. त्या त्या संस्कारांत तो तुजे परजेक पोसताय आनी तिका पवित्र करताय. हे तरेन ते तुमच्या सगळ्या वंशाकुळाक एकाच वावरतान तूंच उजवाडायताय आनी एका प्रिती मोगानी तायताय. जेजूना आमी तुजे कृपेची गोडसाण सांगू. परत जीवन जेजू सारखी जावच्या ह्या भितर जेवणाक वांटून घेवंक लागीं सरता. आनी आतां सर्गीच्या दूता सांगाती तुवें निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रकडून तिच्यानी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमच्या सगळ्यांक जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्टकरण सचोवणेच्या आदी ताणें उदक घेतलो. तुका देव संतो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हणय हो तुमी सुबेस्त घेया तरी खळ्यांत ती म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूची. त्याचपरीन जेव्हा असताना खास घेतली तुका नव्यान बसलो ती आपल्याचे सांग दिली आनी म्हणत तुवें सगळेच घेया तरी हातले पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी करण्याचे हे रगत आत्म्याचे मुसळमेळच्या तुमचे बसून तरी सुबेज वंश बसून ती म्हणून तेणे
हे तुझ्या उदासात करात भगवंत सोबत प्रगट होऊया जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीकडे पुरास करता आनी हो जिवित समुंडो आनी सरगुणाची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन खरें तुजे सेवा करूंक आमकां फावो केले पुराण तुका देत बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सरतल्या मसमेस्ताक पवित्र नवर भेटताय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सर्वेस्व उद्दास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा जराल्ड आयझॅक आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो गर्वसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आमच्या इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवतार बरे देवाचे मेळ संगती भाग्यवान जोसेफ सपती भाग्यवान देवदूत आनी सर तुकाणी तुका मन बल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखान आमकां वांटोली तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताना तुज्या तुका बरदी जेजू बरदी त्या जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्वेच्या एकपणान सर्व वेदार बापा सर्वज्ञ आणि वैभव तुका सस्ताच्या सस्ता आमच्या सगुणची आज्ञा मनात ताने शिकलेले प्रात धीती उगवूया सर्गीचे बाकरीच्या समुद्राचे तो क्रिस्ताचे येणे परमेशान त्रेकेला कामका तुझे उदार काकुटीन सर्वात कांते सुटो याने सर्वात कांतली वाटली तुझ्या धर्मताकडे तुमका शांती तोडता म्हणजे शांती तुमका देता आमच्या भक्ताच्या नाही पण तुझ्या पुरीत सगळीच्या आवडताचे दिष्ट घालला आणि तुझ्या पुस्तकपणे तुका शांती देणे पोटात
सांभाळ तुझी येताना धोडसरीता सत्याच्या सस्ता कर तुमची शांती सदा काळ तुमचे समय असो एकमेकांना शांती देते शरी संसाराचे भाव करता ती शरीच्या जेवणाका पहिले आम्ही समजले
प्रार्थूया. बापा, सासनाक तुझ्या दैवीक सुखांत वांटो घेवन तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मैकसां तुझ्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरांवर त्या सुखाचे सुबोळपणान जेजूचे अमोली खूण आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजांनी मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आम्हा समेस्तांक तुवें बसयलेल्या सात्विक अनन्नाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं सर्वस्पोर तुमचे सवे आसो. सर्ववेदांतले बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सर्वांनी बसचे. मोगाच्या भुरग्यांनो आनी भाव भयणीनो, जेजूच्या रक्ताच्या फेस्ता दिसान तुमकां समेस्तांक देवकरिस्तांतल्या सगळ्यांचे आशीर्वाद हांव मागतां. क्रिस्तांव शिक्षण वा दोतोरनो आज आमी अधिकृतरान ह्या चलत्या वर्साक आरंभ केल्या. प्रोत्सोमी आपणा विशयांतली जाणवाय आमकां दिवचो. आम्हा समेस्तांक आशीर्वाद दिवं म्हणून आमी मागया. ताचें नांवां आसतना ताणें हांगासर मुखार येवन आपली इनामां आपणाचे मुक्तन करली विनंती. Winston Pasanna, Christian Manson, Neil D'Souza, Clinton Was, Atia Menezes, Snedel Menezes, Darren Mendoza, Aaron Mendoza, Rohin Pinto, Robin Pinto, Robin Pinto, Maxon Lewis, Warren Rodriguez, Alia Fernandez. इनामातील विधाता मागत व्यवहार येतो. तसेच सर्व इनामातील वर्गाला विधान. तुझे